प्रितीच्या बाबा भयणीनो, कांय दीस फाटीं आमच्या मोंतेगिरी इस्कॉला वाटेन हांव गेलों. आमची भुरगीं इस्कॉलान भितर शिकतालीं, क्लासी चलताल्यो आनी इस्कॉला भायल्यान जायतीं आवय बापूय रावतालीं. कित्याक इस्कॉल काबार जावचो वेळ आयलोलो, लागीं पावलोलो आनी आतां ही आवय बापूय रावतालीं आपल्या भुरग्यांक घरा व्हरूंक. क्लास काबार जातली, भुरगीं इस्कॉलांतलीं भायर सरतलीं आनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक घेवन घरा वयतलीं. आवय बापूय तांकां रावतालीं. आनी जेन्ना ह्या आवय बापायचेर म्हजी नदर गेली, हांव नियाळूंक लागलो कितलें म्हूण आवय बापायक रावचें पडटा, जिवीतभर रावोंक पडटा. जेन्ना प्रितीच्यानो एक ओस्तोरी घर बेस जाता, ती दोगांय खुशाल जातात घोव आनी बायल. आनी आतां हें भुरगें कुसव्यान आसतना तें कुसव्यांतलें भायर सोरोसोर त्या आवयची पार्त येवसोर तांणी रावचें पडटा. दे हॅव टू वेट टील द प्रेग्नन्सी इज ओवर. रावोंक पडटा. आनी एकदां भुरगें जल्माक येयलें म्हणटूच तें भुरगें धाकटुलें आसता. आवय बापूय रावतात आपणाचें भुरगें व्हडलें जातलें म्हूण. रावोंक पडटा तांकां. दे हॅव टू वेट. भुरगें मातशें व्हडलें जाता आनी इस्कॉलाक वचोंक लागता. इस्कॉलाक वचोंक लागता आनी मागीर तांणी भुरग्याक रावोंक पडटा. इस्कॉलाक सावन भायर सोरोन तांकां घरा व्हरोंक. इस्कॉलाक सावन ती घडये मागीर कॉलेजीक वयतात आनी कॉलेजीक सावन भुरगें घरा पावता म्हणसोर आवय बापूय भुरग्यांक रावता. केन्नाय भुरगीं आपल्या इश्टा सांगाता वेतात, पाटेक वेतात, केन्ना पिक्चर पळोवंक वेतात, केन्ना आनी दुसऱ्या कामांक वेतात, तेन्ना आवय बापूय तांकां घरा रावतात. आनी तेच भाशेन भुरगीं व्हडलीं जालीं म्हणटूच कामांक वचोंक लागतात. आवय बापूय भुरग्यांक रावतात. हें रावप म्हणटा तें खूब जाता आवय बापायच्या जिवितान भोव करून. द पिरियड ऑफ वेटिंग रावतात. आनी एक एक फावट रावतात तेन्ना मोग काळजान आसता. एक एक फावट रावता तेन्ना काळीज उत्सांबोळ जाता, एन्जायटी जाता. कितें जालां काय, घरा पावंक ना आजून भुरगें म्हजें, उत्सांबोळाय जाता. केन्नाय राग येता, सांगोन आसतना गेला म्हणून, वो घडये उशीर केला म्हणून येवपाक राग येता. पूण भुरगीं घरा आयलीं म्हणटच तो राग सगलो वेता आनी मोग नव्यान काळजान बोत्ता. आवय बापूय भुरग्यांक रावतात. आनी प्रितीच्यानो, जेन्ना आदवेंताचो काळ आमी सुरू कोत्ता, क्रिस्त येण्याचो काळ आमी सुरू कोत्ता, आमी रावता, बोरवाशान रावता. आनी आमचो बोरवासो आमकां फटयनाचे भाशेन देवाचें उतर तुका आनी म्हाका उगडास कोत्ता. वी आर वेटिंग. कोणाक रावता? जेजूक रावता. आनी देखूनच आयज आमी ही पयली वात पेटयता. 4 वाती आसात आनी 5 आसात. क्रिस्ताची एक वात आहा, क्रायस्ट कॅन्डल. पयली वात आमी पेटयता ती म्हणल्यार प्रवाद्यांची वात, द प्रोफेसी कॅन्डल. आनी ही वात आमी कित्याक पेटयता काय? कित्याक प्रवादी रावलेले, बाकीत केलें ताणेन जेजू येतलो म्हूण आनी जेजूक ते रावलेले, बोरवाशान रावलेले. ही वात बोरवासो खुणायता. म्हणटकूच बोरवाशान आमी जेजूक रावता, नातालां समोरूंक आमी रावता. आनी ह्या रावपाच्या टायमार देवाची उतर आमकां बरो संदेश दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां उगडास कोत्ता. तुमी मनशाच्या पुताक रावतात तेन्ना जागीं जायात, जागृत रावात, मागणें करात. बेबदिकायेन लोबदोन, कामचारान लोबदोन आनी हुस्के काडून तुमी बेश्टें तुमचो वेळ पिड्यार कोन्न नाकात. कित्याक घडये अकस्मात तो दीस येतलो, तुमकां कळचें ना, तुमची नातालां व्हरता बरीं जावची नात. म्हणटकूच आमची तयारी बरे भाशेन आमी करुया, जागृत रावया, मागणें करुया. जेजूक आमच्या घोराब्यांत येवकार दिवया. लेट अस मेक रूम फॉर जीसस इन आवर लायव्स एंड इन आवर फॅमिलीज. जेजूक म्हज्या काळजान आनी म्हज्या घोराब्यान हांवें स्वात करूंक जाय, जागो करूंक जाय. हेंच आयज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका सांगता. बागेवन पावलो तेसालोनिकारांक बरोवन तेंच म्हणटा आमी तुमकां शिकोवण दिल्या, त्या शिकोवणे प्रमाणे तुमी चलात, ती शिकोवण तुमी पाळात. तुमी प्रयत्न कोत्तात, हांव ना म्हणना. हें बागेवन पावलो तेसालोनिकारांक म्हणटा तुमी प्रयत्न कोत्तात, तरी पूण आपूण तुमकां सांगता तुमचें जिवीत सुदरायात, तुमचें वायट आहा तें पयस करात आनी देवाचो मोग करूंक शिकात.
खरेंच मोगाच्या न्हू जेन्ना आदवेंताचो काळ आमी सुरू करता होच संदेश आमच्या काळजा मनाक आमी लावन घेवया ओदीक आनी ओदीक आमी जेजूक लागीं येवया आनी आमची आदवेंताचो काळ हो क्रिस्तियनाचो काळ आमी व्हरता बरीत करून आमची नातालां बरीं जातलीं दुबावा विरेत तर ह्याच बोरवाशान भावार्थान आनी मोगान आमी रावता आसतना देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आमकां जावन एकल्याक मागुया.